नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरां चित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. प्रस्तावित युनिटी मॉल प्रकल्पा खातीर जीटीडीसीन उबारिल्ले फेन्सिंग बेगोबेग मोडून उडोवची. तशेंच जमीन परतून मेळोवपा खातीर सरकाराक 7 दिसांचो अल्टिमेटम. गोंयचे इतिहासीक दायज सांबाळपाचें आनी ताचो प्रचार करपाचें काम सरकारान घेतलां हातांत. जाका लागून गोंयची फक्त इगर्जी, देवळां, दर्या देगोच न्हय तर इतिहासीक किल्ल्या खातीर संवसारभर मान्यताय मेळटली. मुख्यमंत्री निचरो निवळ करपा संबंधी कागाळी करून लेगीत पालिका मंडळ, भलायकी खातें हांच्यांनी दुर्लक्ष केल्ल्यान आनी कॉन्ट्रॅक्टर हाच्या घाळपणाक लागून डेंग्यू रोग पसरता असो थळाव्यांनी केला आरोप. आता खबरो विस्तारान. प्रस्तावित युनिटी मॉल प्रकल्पा खातीर जीटीडीसीन उबारिल्ली फेन्सिंग बेगोबेग मोडून उडोवपाची मागणी चिंबलच्या रहिवाशांनी केल्या. चिंबल हांगाचो युनिटी मॉल प्रकल्प काडून उडयतले आनी जमीन मूळ स्थितीत परतून येतली अशें सरकारान तांकां आदी आश्वासन दिल्लें. पूण आश्वासन आसून लेगीत जमीन परतून मेळोंक ना असो आरोप थळाव्या लोकांनी केला. सद्याची फेन्सिंग आनी अपूर्ण सुवात चिंबेल तळ्याक खास करून पावसाच्या हंगामात गंभीर धोको निर्माण करपाक शकता असो भंय उक्तायला. आनी जमीन परतून मेळोवपा खातीर सरकारान 7 दिसांचो अल्टिमेटम दिला. नाजाल्यार चिंबेलकर नवें आंदोलन सुरू करतले अशें गोविंद शिरोडकारान शिटकावणी दिली. सर्वे जाल्लो अजून आमकां तेजो जो रिपोर्ट जो आसा नवीन जे नोटिफिकेशन येवपाक जाय आसलें, एमेंडेड नोटिफिकेशन येवपाक जाय आसलें ह्या जागेच्या संबंधी तेंय सरकारान हें केल्लें ना. म्हणजे अजून म्हणटा हांव हे सगळे काडपा खातीर आमी जे हांगासरले लोक जे सगळे जमलेले आसा तेंच्यांनी परतून हांगासर आंदोलन करपाचें तेंय सांगा. आयज छत्तीसगडाक थंय आमच्या आदिवासी लोकांनी 10,000 सुमार लोकांनी अशेंच गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट येता म्हणून थंयचे फेन्सिंग तोडपाचो प्रयत्न हे केल्ले आसा, काम चालू केल्लें आसा. तशें गोंयानूय आमी करपाचें. तुमी कसलो आमचो अंत पळयता तेन्ना आमच्या पंचायतीक आमचो सरपंच जो आसा आप संदेश शिरोडकार हेका म्हाजो एक शिटकावणी आसा की लायसनाची फी जवळ जवळ 1.5 करोड ही पंचायती कडेन पडून आसा. कित्याक पडून आसा? आमी ग्रामसभेन सांगिल्लें जो पर्यंत हे फेन्सिंग काडिना, जो पर्यंत भितरले जे कितें डिस्ट्रक्शन केल्लें आसा ते रिस्टोर करिना तो पर्यंत तेंच्यांनी जी लायसन फी जी भरलेली आसा ती तांकां परत करप ना म्हणून. तेन्ना आयज हांव आमच्या पंचायती कडेन मागता तुमी कितें आसा तो सरकारा कडेन तुमी आतां पत्रव्यवहार करचो जीटीडीसी कडेन. जर जीटीडीसी आयकना जर आसत तुमचे कडेन तेंचे पयशे पडून आसा 1.5 करोड हे फेन्सिंग त्या पैशांनी हांगासून काडून घेया आनी आमची जागा जी आसा वेटलँडाची ही आमकां रिस्टोर करून दियात. नाजाल्यार फाल्यां म्हणी नाका की चिंबलकारांनी आमी आयज पर्यंत ह्या आंदोलनाक 44 दीस आमी हंगर स्ट्रायकार बसले पूण एक केस आमगेर जावंक ना. सगळे शांततायेन हें केलें. तेच म्हणटा हांव इतकें सगळें जालें हेजी व्हडली सरकाराच्या विरोधान आमकां विक्ट्री मेळ्ळी. पूण आतां हे जे हांगासर ऑब्स्टेकल आसा ते काडपाक जर तर तुमी आमकां आंदोलन करपाक प्रेरीत करता, कायदो हातीन घेवपाक प्रेरीत जर करता ही तुमची जबाबदारी आसतली. हे माननीय आमचे मुख्यमंत्री त्याच बरोबर पर्यटन मंत्री हांणी विचार करचो. आनी आमी आयज जाली 3 तारीख एक 7 दिसांचो तुमकां टायम दिता. 7 दिसांचो टायम
ह्या 7 दिसां भितर हे हांगासरले फेन्सिंग आनी त्याच बरोबर भितरल्यो सगळ्यो ज्यो कितें गोश्टी ज्यो आसा त्यो रिस्टोर जावपाक जाय. जर 10 दिसां भितर हे जर जायना जर जायत मागीर आमचो चिमलकारांचो तुमी गुन्यांव करूं नाका ही आमची शिटकावणी आसा. आता पयले सुवातेर आमची ग्रामसभा जालेली आनी म्हाजो प्रपोजल आसलेलो आनी म्हाजो प्रपोजल ह्याच बाबतीन हे रिजेक्ट जालेले हा सेक्शन 6 पंचायत राज एक्टात. एक्चुअली हितून रिजेक्ट करपाचो कांय फायदो नासलो. ते कित्याक सेक्रेटरीन केला ते म्हाका खबर ना. आता हेजेर क्लियरली दाखयता हांव. इलिगल कंस्ट्रक्शन लायसन्स वॉज ग्रांटेड बाय द सेक्रेटरी ऑफ पंचायत has also been set aside by the Honorable District Court wide its order dated 14/1/2026 and the erection, placement and the dug earth is found to be unauthorized and illegal. जाल्यार जेन्ना हांवें हो प्रपोजल घातला आनी जेन्ना कोर्ट सांगता हे अनऑथरायज इलिगल स्ट्रक्चर जाल्यार सरपंच आनी सेक्रेटरी कित्याक फाटीं रावता हे काडपाक. सेकंडली GTDC has assured the villagers that subject land would be restored in its original condition within the period of 7 days. बाबा 7 दीस तुमच्या कॅलेंडरान अजून येईना. हे 7 दीस जावन म्हयने जावन गेले अजून हे पत्र कित्याक पावले ना. 6 महिने झाले तरी कित्याक हे काडिना. कसले तुमचे इंटेंशन आसा. And whereas it is statutory duty of the and obligation of the village panchayat to safeguard village lands, prevent unauthorized constructions and secure restorations of land to its original condition. आता फाटल्या दिसांनी आमच्या मिडियाक देखून खबर आसा थिंगा सकयल एक आनी क्वेरी आहली थिंगा एक भुरगो बुडोन मेलो. सपोज हिंगा कोण येयलो आनी ते स्विमींग म्हणून सजमोन थिंगा तो उडकी मारून तो जीव गेलो कोण जबाबदारी हा. हो प्रश्न म्हाजो सरकाराक. फुडें सांगले की येता त्या आयतारा आमी ह्या जाग्यार झाडाची लागवड करपाचें थारायलां. तशेंच सामाजीक अर्थीक प्रकल्प राबयतले जेणे करून गरजेवंतांक रोजगार मेळचो आनी जैव विविधतायेचे प्रस्ताव आसा ताचेर काम करतले अशें सांगले. सो हांगासर तुमी कितें कितें करपाचें चिंतलां तर आतां येता त्या आयतारा पावस अजून सारको सुरवात जावंक ना पूण आमी येता त्या आयतारा हांगासर कांय प्लांटेशन करतले आनी पावसाचो अंदाज पळोवन हांगासर भरपूर म्हणजे भरपूर आमी शेकड्यांनी झाडां हांगासर आमी लायतली. त्याच बरोबर हांगासर ह्या हेतून ह्या वेटलँडान सोशो इकॉनॉमीक जे कांय प्रोजेक्ट जो आसा ते आमी हे करपाचे. लोकांक जितके हे पडटले अशें हांगासर जेणे करून तांकां रोजगार मेळटलो असो. त्याच बरोबर बायोडायवर्सिटीचे कांय जे हें आसा तें आमी करतले. म्हणजे बायोडायवर्सिटी कितें वनस्पती आसा प्लांट आसा ते सगळे हांगासर प्लांटेशन जातलें. एग्रीकल्चर बायोडायवर्सिटी आसा ती आमी प्रमोट करतले. आयुर्वेदीक बायोडायवर्सिटी जे आसा आयुर्वेदीक प्लांट जे आसा जे सगळ्या खुबशा आयुर्वेदीक फार्मांक बी वयता ते हांगासर प्रोडक्शन करपाचो आमचो विचार आसा. मागीर हेरिटेज सांबाळपा खातीर आमची तो काय प्रोजेक्ट आसतले हांगासर. एज्युकेशनल जे कांय आसा काय न्हू म्हणजे प्रोग्राम जे आसा भुरग्यां खातीर हांगासर हाडून दाखोवपाचें कितें आसा बायोडायवर्सिटी आमच्या वेटलँड म्हणजे कितें हें सगळें आमी हें करपाचें हितून हें करतले. सुमार 3 कोटी खर्चान पुराय जाल्ल्या सांखळीतल्या इतिहासीक किल्ल्याच्या नवनिर्माणाच्या कामाचें उक्तावण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या हस्ते जालें. नव्यान बांदिल्ल्या किल्ल्यात नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा केंद्र आनी इंदिरा गांधी नॅशनल सेंटर फॉर द आर्ट्स आसतलें अशें मुख्यमंत्र्यान जाहीर केलें. ऐतिहासिक वास्तूचें स्वरूप येवपाक जाय म्हणून आमी नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा आनी इंदिरा गांधी नॅशनल ओपन सेंटर हाची 2 सेंटरां ह्या किल्ल्यान सुरवात करता. इंदिरा गांधी नॅशनल सेंटर हे भितर आर्ट अँड कल्चर सेंटर त्यांचें ऑफिस सध्या आमच्या रवींद्र भवनांतल्यान चलता. म्हणजे हांगासले ते दिवपाचें मागीर सुरू कर बाबा बंद कर मागीर सुरू कर. आमी इंदिरा गांधी ओपन सेंटर कित्याक तर हांगासली कला जोपासून उरपाक जाय हांगासलो इतिहास लोकांक कळपाक जाय म्हणून हे सेंटर काम करता. ताजें एक ऑफिस हांगासर सुरू जातलें आनी दुसरें ऑफिस नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा जे केंद्र सरकाराचे डिपार्टमेंट आहा तांच्यानी आमकां रिक्वेस्ट केला की आमचें ऑफिस हांगा तुमी सुरू करात जेणे करून ह्या परिसरांतल्या भुरग्यांक हें नाटक म्हणजे कितें
हे शिकपाकूय मेळटले आनी दर वर्साक एक कोंकणी नाटक किंवा मराठी नाटक हे तयार करपाक मेळटले. इतको व्हडलो स्कोप आसा. हांव पयरूच दिल्ली आशिल्लो तेन्ना डायरेक्टर ऑफ द नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा येवन म्हजे कडेन उलोवन गेला. फुडल्या एका म्हयन्याच्या भितर तांचें ऑफिस आमी हांगा सुरवात करता, जेणे करून पूर्ण सांखळी आनी परिसरांतल्या सगळ्या भुरग्यांक हे एक नाट्य सेंटर जातले, हे एक कला सेंटर जातले भुरग्यांच्या खातीर आनी जाणट्यांच्या खातीर. तशेंच त्याच पद्दतीन आमी म्हणटा तांच्या खातीर एखादो रिडींग रूम आनी बाकीचे आसा. इव्हिनिंग हांगासर येवन पळोवपा खातीर, वाचपा खातीर हाजो इतिहास बाकीचे सगळे जातले. घडये आमी म्हणटा की हांवें तर हे सुरवात करता आसतना म्हणटली ज्या व्यासपीठाचेर आमी आज उबो आसा हांगासर फ्लॅग लावपाचें प्रोविजन हांगाच करता, जेणे करून दर वर्सा म्युनिसिपालिटीच्या चेअरपर्सनान म्हणजे आपलो 15 ऑगस्टाचो आनी 19 डिसेंबराचो आनी 26 जानेवारीचो झेंडो ह्याच फोर्टा वयल्यान लावचो, जेणे करून आमी म्हणटा तशें साखळेंतली सदोदीत तिरंगी झेंडो ह्या फोर्टाचेर फडकोवचो. गोंयचें इतिहासीक दायज सांबाळपाचें आनी ताचो प्रचार करपाचें काम सरकारान हातांत घेतलां, जाका लागून गोंयची फकत इगर्जी, देवळां, दर्यादेगोच न्हय तर इतिहासीक किल्ल्या खातीर संवसारभर मान्यताय मेळटली. ह्या दृश्टिकोनान गोंयांतल्या सगळ्या किल्ल्यांचो जिर्णोद्धार करून नवे भव्यतेन ताचो पुनर्जीवन करपाचो वावर सुरू जाला अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांखळेंत सांगलें. वेल फोर्ट आतां आमी स्टार्ट केल्लो 2021 देन बिफोर दॅट वॉज कमिशन जाल्लो तो बिकॉज कोवीड जालें. मागीर काम परतून बंद उरलें आनी मागीर परतून स्टार्ट केलें. हिंगा येयले तेन्ना कांयच नासलें. तर बेजिकली तुमी पळयता तें आतां इज अ फुली रिस्टोर्ड स्ट्रक्चर. आमी केन्ना येयल्ली तेन्ना दीस प्लेस वॉज इन रुइन्स म्हणटा तशें. एज अ रूफ कॉलेप्स जालेले, वॉल्स वा नासले. बेस्टियन आसलो तो हाफ कॉलेप्स जालेलो. सो फ्रॉम देर टू आतां कितें दिसता दॅट इज अ ह्यूज डिफरन्स. तर हय आमकां टायम लागलो बट इट हॅज बीन अ ग्रेट लर्निंग म्हाका पासून. तर आमी ह्या किल्ल्याक आतां इट्स रिस्टोर्ड ट्रेडिशनली, म्हणजे सिमेंटाचो ऑलमोस्ट 0 यूज जालो. सो मेन इनग्रिडियंट आमचो लायम, चुनो. चुन्यान सगळें जालां. चुन्यान कॉंक्रीट, चुन्याचो कॉंक्रीट, चुन्याचो प्लास्टर, चुन्याचो फिनीश आनी सो एवरीथींग इज नॅचरल. प्रभुपदा ह्याची पादुका हरवळ्याच्या जस्ट देवळाच्या तेवटेन आसा. फॉरेन ट्युरिस्ट प्रभुपदाच्यो पादुका पळोवंक आमी रिनोवेट अजून कांयच करूंक ना, बट तांच्यांनी त्यो खूब मेंटेन केल्या. 4 ते 8 दिसाच्या पयलीं म्हाका प्रभुपदाचे जे मेन साधू आसात ते स्वता येवन मेळ्ळे आनी तांच्यानी ते खूब बरें रिस्टोर केल्या. हांवें कित्याक सांगता, प्रभुपदाच्यो पादुका पळोवपा खातीर आमचे सांखळेकार आनी हांगासले लोक कोण वचना, बट फॉरेनांतले ट्युरिस्ट प्रभुपदाच्यो पादुकाचें दर्शन घेवपा खातीर हरवळ्यांतलो तो धाकटो ब्रिज क्रॉस केलो काय जस्ट तेवटेन आसात. आमच्या सूर्य मंदीर हे आमच्या कुडण्या गांवांत आसा. खूब पळोवपी जे लोक आसा ते पळोवपा खातीर ते थंयसर येता. जैन वस्ती ही आमच्या हांगासर आशिल्ली, ती पळोवपा खातीर कुडण्याच गांवांत सूर्य मंदिराच्या तेंकोन जैन वास्तूचे हे आसा ते पळोवपा खातीर हांगा येता. त्याच बरोबर हिंदू आनी मुस्लिमांचो एकचार सांगपा खातीर आमची सुल्लाची आशिल्ली आमची मशीद, म्हणजे ताका आमी दर्गा, सुल्लाचो आशिल्लो दर्गा हो हिंदू आनी मुस्लिमांचो एकचार आसा. आयजूय बी शिमग्यांक म्हणजे नाल जो आसा हो त्या दर्गाच्या दाराचेर दवरतात. मुस्लिम बांधव थंय उबे रावतात आनी खेळ जो आसा त्या दर्ग्याच्या फुडें खेळ्ळो वतात आनी मुस्लिम भाव जे आहा तो नाल देवाक आयजूय दिता आनी आयजूय परंपरा तितकीच मेंटेन आसा. हो आमच्या बद्दल म्हणजे पुराय सांखळे आनी परिसराचो इतिहास आसा. बऱ्याच जाणांनी हो इतिहास हो खुबश्या जाणांक खबर ना. ओके, म्हणून हांवें सांगलें तोच एकचार मेंटेन दवरपा खातीर आमकां इतिहास खबर आसप ही खूब गरजेची आसता आनी तोच इतिहास मेंटेन दवरपा खातीर म्हजें सरकार हें सातत्यान काम करता. तुमी जर पळयशात गोंयांत आशिल्ले 14 फोर्ट, 14 फोर्टाची चित्रां आमी भितर लायल्या. भितरले 3 ते 4 फोर्ट रिनोवेट करपाचें उरलां. म्हणजे ते रिनोवेट करपा खातीर हांव थोड्याच दिसाच्या भितर ताजें रिनोवेशन सुरवात जातलें. म्हणजे गोंय हें फक्त बीच, चर्चीस आनी टेम्पल इतक्या पुरतेंच नाशिल्लें तर गोंय हाजें योग्य त्या फोर्टा खातीर सुद्दां वळखलें वचचें
हेच्या खातीर आमी सातत्यान प्रयत्न करीत आसा. फुडल्या 100 वर्सां खातीर सांखळी किल्ल्याचो जीर्णोद्धार आनी उक्तावण एक दृश्टिकोन करून केला आणि त्याची देखरेख फकत सरकारान न्हय तर सांखळीच्या लोकांनी सांबाळची. किल्ल्याक लागून सांखळी बाजारात नवी उर्जा येतली अशी अपेक्षा आसा आणि किल्ल्याक येवपी पर्यटक आणि भोंवडेकारांक वेपारी तशेंच नागरिकांनी आदार दिवचो अशें मुख्यमंत्र्यान आव्हान केलां. खरोखरच ही वास्तू परत एकदा रिस्टोर करपाचें काम आमी केलां. फक्त भिंती उबे आशिल्ल्यो म्हटल्यार जाता, त्या भिंतींक परत एकदा आसा तसो बरें स्वरूप दिवपाचें काम आमी केलां. त्या किल्ल्याचो जर म्हणजे हांव म्हाका भाग्यवान समजता इतक्याच खातीर, कारण ह्या किल्लो बांदलेलो कोणी तर 1701 म्हणजे 17व्या शतकात खेम सावंत भोसले हांच्यांनी हो किल्लो बांदलेलो. आणि हांव भाग्यवान इतक्याकूच समजता, म्हजें सरनेम खंय तरी सावंत आसा, सो दॅट डेफिनेटली आय एम नॉट द रिलेटिव्ह ऑफ इट दॅट, बट खेम सावंत भोसले जे आतांचे राजे आसात तांकां हांव पर्सनली सावंतवाडीत मेळ्ळां, तांच्या राजवाड्याचेर मेळ्ळां. म्हणजे आफ्टर द 3 जनरेशन तांकां तें नांव आतां मेळ्ळां, म्हणजे म्हणटा तशें 3 काय 4 जनरेशनां तेची जावन गेली, पण आतां परत एकदा खेम सावंत भोसले आसात ताका हांव प्रत्यक्ष मेळ्ळां. तांच्या राजवाड्याचेरय वचून येयला, सावंतवाडी तांचो राजवाडोय आसा. ओके, आनी योगायोगात की हांव अशें म्हणटा की हांव आमदार जालो, सभापती जालो, मुख्यमंत्री जालो आनी म्हजेच हस्ते परत एकदा हो किल्लो पुनर्निर्माण जावपाचो आशिल्लो, तो लोकार्पण जावपाचो आशिल्लो. हें भाग्य सांखळीकारांच्या लोकांच्या वतीन म्हाका मेळ्ळें, हें म्हजें भाग्य आसा. आमी पुराय रिस्टोर करता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता. पूण हांव एक सांखळीकारांक सांगपाक सोदतां, आमी एकदा परत रिस्टोर केला तो फुडल्या 100 वर्सां खातीर. आमी फक्त 10 वर्सां खातीर 15 वर्सां खातीर करूंक ना. हो मेंटेन दवरपाचें काम डिपार्टमेंटाचें तशें आमचें आसा. कारण आमी जर तो मेंटेन केलो जाल्यारूच तो मेंटेन उरतलो, ना जाल्यार तो मेंटेन उरचो ना. फोंड्यांत वाडत वचपी डेंग्यूचे दुयेंती आनी नितळसाणेचो हुस्को करून सामाजीक वावुरपी आनी थंयच्या रहिवाशांनी फोंड्यांतल्या निचाराच्या आनी नल्लाची स्थिती ह्या विशीं गंभीर हुस्को उक्तायलो. निचारो निवळ करपा संबंधी कागाळी पयलींच अधिकाऱ्यांक सादर जाल्यात अशें सामाजीक वावुरपी विराज छपरे हांणी सांगलें. कितें चुकता तें वळखुवपाची गरज आसा हाचेर तांणी भर दिलो आनी खास करून वाठारांत डेंग्यूचे दुयेंती मेळ्ळ्यात त्या वेळार वेंचून आयिल्ल्या प्रतिनिधीच्या भुमिकेचेर प्रश्नचिन्ह उबें केलें. आमच्या फोंड्याचो जर डेव्हलपमेंट पळयत, इट इज डेव्हलपमेंट ऑफ द टेंडर्स, डेव्हलपमेंट ऑफ कॉन्ट्रॅक्टर्स आनी डेव्हलपमेंट ऑफ वर्क ऑर्डर. हाजे कुरता तो डेव्हलपमेंट आसा तो दिसता म्हाका. कित्याक आतां WRDन पयर सगळे नाला क्लीन केले आनी वयर घाण दवरल्या डेरबीन. ते आजुनूय 22 दीस जाले वारकणे तशें आहा, कुट्टी नालो आहा पळय थंय तशें आहा. पण हें टेंडर कित्याक काडप? तुमी ही घाण कित्याक वयर काडटा? परत पावसान भितर वचपाक, फुडले फावटी परत टेंडर हें काडपाक, हें म्हाका जाय आशिल्लें. आमी आतां पयर सगळ्याक इन्स्पेक्शन मागयलें, इन्स्पेक्शनूय केलें. फोंडा म्युन्सिपालिटीचे इन्स्पेक्टर आयले, म्हणजे हेल्थ ऑफिसर आमचे आयले, पूण तांच्यांनी एक्शन कितें घेतली? कंप्लीट जर तुमी नाले पळयत, कंप्लीट जर गटर पळयत, हांगा ह्युमन वेस्ट सोडलेलें आसा तशें सामकें उदक डोळे जाल्लें आहा. ताजे वयल्यान कळपाक जाय उदक कसलें तें. ताचेर एक्शन आजून पर्यंत कित्याक जायना? म्युन्सिपालिटीचे कावन्सिलर्स, पंचायतीचे 5 मेंबर्स हांकां निवडून आमी कित्याक दिल्या? वॉट इज देयर ड्युटीज टुवर्ड्स द एनवायरमेंट, टुवर्ड्स द क्लिनिंग ऑफ द गटर्स? कितें करता तुमी? पगार घेता फक्त? हें खंय तरी हें करपा जाय, नाल्यार एक तरी पंचायत आनी एक तरी म्युन्सिपालिटी बरखास्त करपा जाय. बिकॉज इट इज ऑफ टोटल मॅस. फक्त आमचो टॅक्स पेराचो पयशे हांकां वता. एक तरी बंद करात, कावन्सील आनी पंचायती बंद करा. एक कोण तरी एडमिनिस्ट्रेटर दवरा, जो एडमिनिस्ट्रेट करतलो. हांची आनी कित्याक गरज आहा आमकां? 15 आनी 11 26 जाणांची गरज कितें? जर आमी सामान्य मनशांनी ह्या जमनी रोवच्यो पडटा, हांकां गटर दाखोवचे पडटा, नाले दाखोवचे पडटा, गटर्स दाखोवचे पडटा. आनी आतां अख्खे फोंड्यान डेंग्यू आहा, पूण जर हॉस्पिटलांत वचत ते सांगता सस्पेक्टेड केसीस म्हणटा. ऑलरेडी म्हाका काडपाक कोण तरी काल एक मेलो भुरगो बाय डेंग्यू, आनी कितल्योश्योच केसी आहा ते दिसा 4 केसी येता म्हाका रिपोर्ट मेळटा. जाल्यार कित्याक जाता? हें एडमिनिस्ट्रेशन, हें हेल्थ डिपार्टमेंट, हें म्युन्सिपालिटी कित्याक फेल पडटा? हें म्हाका जाय. आनी हातूंतल्यान एकूच हें दिता की हेजे निवडून दिल्ले आसा आमी, गूड फॉर नथींग. आय कॉल इट देम गूड फॉर नथींग. ताच्या उपरांत वांगड्यांनी मुखेल अधिकारी कोरजुळेकर हांकां मेळोन जायत्यो नागरी कागाळी मांडल्यो. सुवातींनी नितळसाण काम हातांत घेतलें अशें मुखेल अधिकाऱ्यान तांकां आश्वासन दिल्ल्याचें शिरोडकार हांणी सांगलें. आमी आज फोंडा म्युन्सिपालिटी सेवक मेळपाक गेल्ले. मेन आमचो इश्यू आसलो की डेंग्यू जो जाता आनी जे ड्रेन वॉटर गटर्स जे आसा ताजें क्लिनींग तेंच्यांनी इमिजिएटली करचें म्हणून आमी तांकां रिक्वेस्ट करपाक आयिल्ले. आज अशें आसा की तेंच्यांनी बऱ्योच गोश्टी सांगल्यो, हांगचे बेजिकली चॅलेंजीस फोंड्यान आनी कित्याक काम करपाक दिली जाता ह्यो गोश्टी ताणें सांगल्यो. आमचें अशें कन्सर्न आसलें की जे आर बेजिकली एडमिनिस्ट्रेटीव लूक आउट तो
तेंच्यांनी आमकां इन्शुरन्स दिला की 2 दिसां भितर आमी जे मेजर जंक्शन सांगल्या ते क्लीन जातले. गटर क्लीन. गटर क्लिनिंग जे आसा मेजर जंक्शन म्हटल्यार पॉयंट सांगलेले की रायट फ्रॉम डॉक्टर भट थंयचो जो गटर आसा थंयच्यान डायरेक्ट फोंड्या सन्मान हॉटेल पर्यंत जे एरिया आसा फूल एरिया तेंच्यांनी करचे पडटले. तेन्ना 2 दिसाचो टायम मागला. प्लस कामत हॉस्पिटल जे आसा थंयचो जो ह्युमन वेस्ट आमी लास्ट टायम दाखयल्लो तोय क्लिनींग करून घेता आसतना तेंच्यांनी आमकां इन्शुरन्स दिला. 2 दिसाचो टायम मागला. आमकां अपेक्षा आसा की ते करतले कारण कॉपरेटीव सीओ आसा तेंच्यांनी करतले अशी अपेक्षा आसा. मजगती डेंग्यूच्या हुसक्याक जाप दितना भलायकी अधिकारी, नितळसाण अधिकारी आणि कर्मचाऱ्यांच्या भलायकी पंगडान नगरपालिकेचे अधिकारी आणि कावन्सिलर शौनक बोरकर हांच्या वांगडा खडपावान वाठारात फॉगिंग ड्रायव्ह केली. तशेंच ह्या पंगडान थंयच्या लोकां कडेन संवाद साधलो आणि मच्छराचे मुखेल प्रजनन केंद्र आशिल्ले थंड उदक साठोवचे न्हय असो सल्लो दिलो. आयज आमी आमचे खडपाबानार वॉर्ड नंबर 6 आमी आमची जे हेल्थ ऑफिसर आसा, जी हेल्थ टीम आसा हेल्थ सेंटराची, ते सगळे आमचे बरोबर, तशेंच आमचे म्युनिसिपालिटीचे सगळे इन्स्पेक्टर, सुपरवायझर, वर्कर्स. तुमकां खबर आसा लास्ट 8 दिसां पयलीं खडपाबानार खूब केसी मेळिल्ल्यो. ताजे नंतर इव्हेंच्युअली त्यो कमी जावन रिड्यूस जावन आयज आमचे कडेन 2 एक्टीव केसी आसा. तातूंत भितर अनफॉर्च्युनेट एक डेथ जाल्ली आसा, ती म्हणटा तूं पयली 24 तारखेक जाल्ली. ताजे नंतर काल आमचो जो पयर आमी मेडिकल ऑफिसर आमची डॉक्टर लोटलीकर तिका मेळून गेल्ले. ताजे नंतर तिणें सांगिल्लें की आमी अवेरनेस कॅम्पेन जोरान करतले म्हणून. त्याच धर्तीचेर काल आमचे गोंयचे हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर हाणें जशें सांगिल्लें सगळे मिडियाक की आमी इंटेन्सिवली सगळे कडेन फॉगिंग, क्लिनलीनेस ड्रायव्ह हेल्थ डिपार्टमेंट थ्रू एज वेल एज जे आमचे चीफ ऑफिसर आसा म्युनिसिपालिटीचे तांचे थ्रू, टिमीचे थ्रू सगळे वॉर्डान जे कडेन हॉटस्पॉट जाल्या थंय कडेन करतले. त्यात आयज सकाळचे 9च्यान सॅनिटरी इन्स्पेक्टर, आमचे नर्स सगळ्यो, हेल्थ ऑफिसर स्वता मॅडम डॉक्टर लोटलीकर सकाळी 9च्यान आमचे बरोबर आसा. तशेंच आमचे सगळे वांगडी म्युनिसिपालिटीचे प्रत्येक घरान वचून आमी जे फॉगिंग करपाचें फॉगिंग केल्लें आसा त्याच भायर आमी म्हणटा की एलिमिनेट द रूट कॉज, म्हणटा की रूट कॉज खंय जाता ते डेंगू जनरेशन, ते स्टॅग्नंट वॉटर आमी खूब कडेन आमकां मेळिल्लें आसा आनी आमी ते सगळे टर्न केल्ले आसा. टर्न म्हणल्यार एम्प्टी केल्ले आसा आनी लोकां मदीं जागृताय हाडलेली आसा की एक सादें सुद्दां उदक, एक वाटीभर सुद्दां उदक उरलें जाल्यार 8-10 दीस तातूंत भितर ताची लार्वा जावपाक शकता मच्छरांच्यो आनी तेजे पासून जो डेंगू आनी मलेरिया जो आमचो रोग आसा तो स्प्रेड जावपाक शकता. त्या खातीर आमी अवेरनेस कॅम्पेन केल्लें आसा आनी सगळे कडेन आमकां लोकांचो प्रतिसाद बरो मेळिल्लो आसा की आपल्या घरा क्लीन करपाचें लोक थोड्यांनी स्वता जावन केल्लें आसा, थोड्यांक आमी अवेरनेस करून दिल्लें आसा. आयतारा जाल्ल्या जिल्लो हॉस्पिटलांत वीज पुरवण बंद पडिल्ल्यान सुमार 4 वरां काळो जाल्ल्यान दुयेंतीक नातेवाईक, कामगार हांकां त्रास सोंसचो पडिल्ल्यान थळाव्या आनी दुयेंतींनी राग उक्तायलो. हाची चवकशी करपाक भलायकी मंत्र्यान भेट दिली आनी चवकशी केली. भलायकी मंत्र्यान सांगलें की काही मेजर टॅक्निकल समस्या आशिल्ल्यान ताका कळाव जाला, तरी सुद्दां हाचेर चवकशी जावची अशी मागणी केल्या. दुसरें सिटी स्कॅनाची तजवीज आनी दोतोरांची काही मागण्यो आसल्यो ताचेर आमची चर्चा जाल्या. काही नोकर भरती आसात त्यो चालीक लायतलो अशें सांगलें. तशेंच 4 ॲम्ब्युलन्सांची गरज आसा ते आमी दितले अशें भलायकी मंत्र्यान उतर दिलें. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान विजीट करपाक आयले. रिजन्स कितें आशिल्ले? रिजन तेन्ना ते हांव डॉक्टराक मेळपाक एनकी सांगिल्लो, डॉक्टरांचे मेळप. आनी तुमी जेन्ना सदां म्हणटा न्ही कांय गोश्टी आतां जाग्यार आमी घालपाचे ऑलरेडी जाता. हाय डिपेंडन्सी युनिटाचे तिका जे कितें स्टाफ जाय आनी तिका इक्विपमेंट डॉक्टर मोहनजान सांगलेले आसा ते दिवं जाय. ॲम्ब्युलन्स आमी 108चे आमी डिसिजन ऑलरेडी घेतल्या की ॲम्ब्युलन्स म्हणटा ते आमी आमचे अंडर दवरपाचे ना, ते 108चे अंडर दवरपाचे. तुमकां खबर आहा ह्यो सगळ्यो गोश्टी. प्लस आमचे डॉक्टर्सांचे कितें ग्रिव्हन्सीस आहा आनी कितें कितें तांकां लागता ते पळोवपाक जाय. कांय आमचे डॉक्टर एकदम बरे गोश्ट्यो करता आनी पयलीं सारकें ना. पूण खुबश्यो गोश्टी आतां सिटी स्कॅन ऑलरेडी ऑन द वे आहा. ते सिटी स्कॅन एकदां जाग्यार आयले. आयज हांगा मागीर स्ट्रोक पेशंट आनी इतर कांय पेशंटाक आमी थ्रोम्बोलायज करूं शकतले ऑन द स्पॉट. गोवा इज द ओनली स्टेट इज थ्रोम्बोलायझींग. आमी थ्रोम्बोलायज करता आमचे ह्यो सगळ्यो गोश्टी आनी स्ट्रोक पेशंटाक बी मदत जातली. पूण कांय गोश्टी मातशी डिले जाल्या पूण ते जाग्यार घालपाक जाय म्हणून आयज मुद्दम सांगलें. आयजूच मिटींग घेवन आल्या ते तशेंच उरता. मागीर ऑलरेडी डॉक्टरान प्रपोजल मूव केल्या, रिक्वायरमेंट वाडला. फाल्यां प्रणव भट कडेन म्हाजी मिटींग जातली आनी सेक्रेटरी हेल्थ कडेन आनी तांकां सांगलेलें. हांवें रिक्वेस्ट केला डॉक्टर मेडिकल सुपरिटेंडंटाक की मेल धाडून दी म्हणून फाल्यां सकाळी. मेल धाडल्या उपरांत मागीर आमी आमच्या लोकां खातीर कितें बरें आमी करूं शकता ते करपाचो आमचो प्रयत्न. सो 2 दिसां पयलीं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान लायट नासली सर. इंजिनियर आतां इंजिनियरान ऑलरेडी सांगलें. पण 4 वरां लायट नासली. बरोबर आहा. ते कितें तरी ते सिस्टमिकली फेलियर आशिल्ली. इट्स नॉट द हॉस्पिटल्स फेलियर.
इट इज इट हॅज टू सो मॅन्युअल आणि ते कितें म्हणटा ताका टेक्निकल तो ऑटो ते जनरेटर ते स्विच कितें म्हणटा ते स्विच ऑन ऑटोमॅटिकली जावंक जाय म्हणून मॅन्युअल ते दवरले. आमचे कडेन एजन्सी हांगा आहा, त्या भुरग्याक आमी ट्रेन करून म्हणजे ते अशी घटना घडल्या की रिस्की गोश्ट्यो म्हणून आमी इंटरनल इन्क्वायरी इनिशिएट केल्या. डॉक्टर सांगतले आमकां कितें घडलें कितें ना, ते बी इंजिनियर सांगतले ते आनी सोल्युशन कितें काडलें. तेणी ऑलरेडी ताका खबर आहा, ते ऑलरेडी विशय ते सॉर्ट आउट करता. सिटी स्कॅन प्रॉब्लेम केन्ना सॉल्व ऑलरेडी आतांच तिचे उजीर हांवें प्रणव भटा कडेन उलयलां, ते बेगिना बेगीन येतले. ऑर्डर ऑलरेडी केल्या. MRI मशीन साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक बी आमी ऑलरेडी घेतलेले आसा, ऑन द वे आहा. पूण केन्ना केन्ना कांय गोश्टी डिले जाता, ते कांय गोश्टी आतां शिपींग खातीर आमचे जे डिले जाले ते आमकां गावतले. पूण लक्षांत घे की आमी रेफरल कितले आमी कमी करू शकतात, तेच आमचो एक ऑब्जेक्टिव्ह. आतांच सांगलें तुका की आमी 108 अंडर सगळे अँब्युलन्स सर्व्हिस घालतले. अकाउंटेबिलिटी तुमकां जर जाय तर एक हायर अँड फायर बेसीसचेर वचपाक जाय, नाल्यार आमकां ते प्रॉब्लेम जाता. तिका 4 अँब्युलन्सीस जाय हांगा एट स्टेशन हियर इटसेल्फ. ते 108 अंडर आमी घेवन आमी हांगाच दवरतले ते अँब्युलन्स. तशेंच म्हापशेच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांचो डॉक्टरांची कमी आसा अशें खुबशे फावटी आमकां आयकपाक येयलां. कॅज्युअलिटींचा लाईन लागता सारखी. So casualty department is getting, they are getting a whole team of CMOs because we are having a trauma unit that is to. सर रातच्या वेळार मॅडम चडशे डॉक्टर्स नासता म्हणून खुबशा लोकल्सांची कंप्लेंट आयला. Actually there are 3 doctors. No, there are 3 doctors in casualty. There are doctors in the ward. आणि केन्ना केन्ना डॉक्टर वॉर्डान नासता आणि ते आसता अशें दाखयतात. अशें जर घटना घडली तुम्ही मेडिकल सुपरिटेंडंटाक कळया, पण अशें जावं शकना. आणि तशें जर कितें कमी जास्त आमच्या डॉक्टरांची बी केन्ना केन्ना पळय कितें आसता जाणा, हांव मंत्री जालो तरी बी हांवें एज अ ह्युमन अँगल घेवन हांवें तांकां घेवन बसचें पडटा न्ही केन्ना केन्ना. बाबा तेंची कितें आहा डिफिकल्टीज, ते कितें आहा ते समजून घेवं. बेश्टे ऑर्डरी सोडल्यो म्हणून जायना न्ही. म्हणून आयज हांवें बेश्टे कॅज्युअली हांगा आयिल्लो आसा. प्लस आय हॅड कम ऑल्सो टू चॅक विथ वॉट एवर बॅकअप हॅज टू बी गिवन बाय द गव्हर्मेंट इन टर्म्स ऑफ दॅट इलेक्ट्रिसिटी जे गेल्या. कित्याक घटना जर खंय कितें एमर्जन्सी जर जाली, एमर्जन्सी युनिटान जर कितें वयर सकयल जर जालें, मनशाचें लायफ वचूं शकता. म्हणून हांवें डॉक्टराक विनंती केली. म्हाजी पब्लीक मिटींग आशिल्ली म्हणून तें कंप्लीट करून हांवें आयज हांगा रिव्ह्यू हांवें घेतलेलो आसा. डॉक्टरांचें जें कितें आहा, आयज नर्सीसाची बी तांकां गरज आहा, प्लस तांकां MTSची गरज आहा. ते सगळ्यो गोश्टी जे ल्हान ल्हान गोश्टी ते मेडिकल सुपरिटेंडंट आमचे डॉक्टर मोंज धाडून दितली. मागीर आमचे ऑफिसान फ्रेझल अरावजो हा, डॉक्टर आमचो जॉयंट सेक्रेटरी प्रणव भटा, सेक्रेटरी हा, आमी हे सगळे बसून मागीर ते रिझॉल्व करपाचो प्रयत्न आमी करता. पण तुमच्या मना सारक्यो गोश्टी जातल्यो. आमी आतां इलेक्शना कडेन पावल्या. फाल्यां लोकांनी म्हणू नये की बाबा मिनिस्टरान सांगलें तशें जावना. सरकार कमिटमेंट आमचे आसाच. सरकारी फार्मासी 4 जाली काय बंद आसता हाचेर भलायकी मंत्री उलयलो. नवे फार्मासी खातीर 20 काय 30 पोस्ट भरपाचे आसात, त्यो भरल्यो काय 24 तास फार्मासी चालू उरतल्यो अशें सांगलें. आतां डे केअर कॅन्सराचे डे केअर सेंटर 11 तारखेर आमी इनॉग्रेट करतात. हॉस्पिटलाक लागून तुम्ही इतके साधून सुद्धा सगळे हाडटात, पूण एक आमी हांगा नोट केला, एक रिपोर्टर म्हणून तुमच्या मुद्दम निर्देशनाक हाडून दितात की जी फार्मासी आसा ती 4 जाली काय बंद जाता. आणि फक्त कितें जाला जाणा, हे सारखे आणि आयज फक्त कितें आसा, तुम्ही येता म्हणून फक्त आयज दाखोवन तेंच्यांनी ओपन दवरला. एक मिनिट, नवे फार्मसीस 20 पोस्ट काय 30 पोस्ट आमी केल्या कॉन्ट्रॅक्च्युअल. आमी वाडयता, मागीर हांव तुजे टायम वाडयता न्ही, 24/7 दवरता. मंगळारा सांज जुदेदा आरियल हांगा एक तोडफोडीची घडणूक उजवाडाक आयली. थंय अज्ञान व्यक्तींनी सांज जुजे आनी येसुच्या भुरग्याच्या पुतळ्याचें लुकसाण केल्ल्याचो आरोप आसा. ह्या प्रकरणात पुलिसांनी FIR नोंद केल्या आणि फुडली चौकशी सुरू आसा. दक्षिण गोंयचो SP शेखर प्रभुदेसाय हांणी म्हायती दिल्ल्या प्रमाण काल राती 12:30च्या सुमाराक फोन आयलो की अज्ञान व्यक्तींनी संत जोजफ आणि येशूच्या भुरग्याच्या पुतळ्याचे तोडफोड केल्या. आमी रोखडेच FIR नोंद करून चौकशी सुरू केली. CCTV शेजारच्या घरांनी आशिल्ल्यान ताची फुटेज घेवन कारवाय करतले अशें SPन सांगलें. सर, सांजुजे आरियलाक एक स्टॅच्यू डॅमेज केला, कितें आसा केस सध्या? काल राती अराउंड 12:30 इन्फॉर्मेशन आयल्या की एक स्टॅच्यू आशिल्लो सेंट जोझफ विथ इन्फंट जिजस, तो डॅमेज केला म्हणून ॲट सांजुजे दी आरियल. इमिजिएटली FIR रजिस्टर केल्लो आसा आनी इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. ओके, CCTV कॅमेरा बी कितें मेळ्ळा? नियर बाय CCTV कॅमेरा ना थंय, पण सराउंडींग एरियाज खंय CCTV कॅमेरा आसा ते फायंड करून इन्व्हेस्टिगेशनान तो इश्यू वील बी कवर्ड. सावर्डे मतदारसंघातल्या काँग्रेसीच्या कार्यकर्त्यांनी दूधसागर देवळाची भेट घेऊन
देवाकडे प्रार्थना करून काँग्रेसीचो आदलो अध्यक्ष अमित पाटकर परतून काँग्रेसीचो अध्यक्ष म्हणून कामाक लागचो अशी मागणी केल्या. आमी आयज दूधसागर देवाकडे प्रार्थना करपाक आयिल्ले की काँग्रेस पार्टीन जो निर्णय घेतला तो फाटी घेवचो, कारण लोकां मदीं आनी कार्यकर्त्यां मदीं राग एक भरला, अस्थिताय निर्माण जाल्या की ह्या तरुण कार्यकर्त्याक ह्या पदा वयल्यान काडपाचें कारण कितें आसा असो प्रश्न सगळ्यांक पडला. आनी 2027च्या निवडणूक पर्यंत तरी अमित पाटकराक चान्स दिवचो अशें मागला. आणि आमचो अल्ला साहब, तसोच आमचो फ्रँकी, तसो आमचो रजाक, हे आमी सगळीं मेळोन एक विचार केलो की आतां आमकां हे जें कितें घडलां तें देवा शिवाय पर्याय ना. आनी आयज संकश्टी आहा आनी एक संकश्टी निमतान एक दूधसागर आजोबाचें दर्शन घेवचें आनी वेलेंच्यांनी सायबिणीचेंय दर्शन घेवचें आनी एक प्रे करचें अमित पाटकरा खातीर की जे पार्टीन जें आतां कोणा विस्वासाक घेयनासतना जें डिसिजन घेतलां तें एकदम लोकांचे विरुद्ध आहा आनी लोक एकदम एग्रेसीव जाल्या. वेगवेगळे कडेन बस स्टँडार, मागीर तुगेले रेल्वे स्टेशनार, लोकां शॉपांनी, मागीर लोक मार्केटां भोंवता आसतना सगळ्यांनी एक चर्चा आसा की हे यंग जनरेशन लिडराक पार्टी कित्याक तरी काडलो की हो फेस घेवन तुमकां आमी खुबशी मॅन्डेट दिल्ली. एक यंग लिडर आमी कॅप्टन विराटो सारको ताका निवडून दिवपाक अमित पाटकराचे फेस, बाकीचे तुमी यंग जनरेशन मुखार सरली म्हणून तुमकां एक्सेप्ट केल्ले. आनी तुमची जे फाटले जो कार्यकाळ आहा त्या कार्यकाळा भितर तुमचे जे सिनियर लिडर आहा ते दोनदां डिफेक्शन जावन आमी सगळे कार्यकर्ते आनी वेलविशर सगळे डिमोरलायज जाल्ले हे कारणाक लागून. आनी एक खंय तरी देवाच्या आशिर्वादान एक आमकां बरो लिडर मेळ्ळो अमित पाटकरा सारको, कॅप्टन विराटो सारको. हे हेजेर आमकां एक पॉझिटीव एनर्जी येयली काम करपाची. तशें कार्यकर्त्यांनी एक निर्धार धरलो आतां परत आमी फायट मारपाची, कित्याक आतां आमकां मुखार आनी पर्याय ना BJPक हरयले शिवाय. म्हणून आमी एक BJP हरोवपा लागून सगळ्यांक एक मतान प्रेजिडेंट जेन्ना अमित पाटकराक अपॉयंट केलो तेन्ना सगळे एक मतान तांकां सगळ्या विश्वासान घेवन गेल्लो आनी तेन्ना सगळ्यांनी एक्सेप्ट करून ताका एक बरें मोठें फंक्शन करून ताका अपॉयंट केल्लो आनी एक सिनियर लिडरांनी ताका एक्सेप्ट करून तेजी मुखाल्ली जी कार्यकाळ आसा ती पळोवन ताका एक्सेप्ट करून तेजे अंडर एक MP इलेक्शन घडोवन हाडलें. प्लस एक तेणें MP इलेक्शनाक कॅप्टन विराटोक निवडून हाडलो. वेगवेगळे पार्टी कडेन तेणें बरे संबंद दवरून लोकां सगळ्यांक एक करून तेणी विराटोक निवडून हाडलो. तशेंच 10 ZP निवडून हाडले. अशी सगळी स्मूथ जाल्ले कडेन आसतना एक हायकमांडान डिसिजन घेतलो तो लोकांक मान्य ना. आमी तरी सुद्दां एक्सेप्ट केले जाल्यार लोकांक मान्य ना. आमी राजकारणाक कित्याक लागून आसतात? लोकां खातीर आसतात. जायते तुमी हायकमांडाचेर हेजे तेजे घातले जाल्यार लोक तशें आयकुपाक तयार ना. कित्याक आयज लोकांक गोंयांक काँग्रेसीक यंग जनरेशन जाय. ताका लागून लोकांनी आयज एक विचार केला की अमित पाटकरा शिवाय तुमकां आनी पर्याय ना मुखाल्ली इलेक्शनाक. तुमी कितलेय लोकांक मिसगायड करपाची चिंतात. ताका लागून आमकां लोक आतां कशेंच हँडल जायना म्हणून आमी देवा कडेन मागणी करपा येयल्या की अमित पाटकराक हायकमांडान विश्वासान घेवन जाय जाल्यार पार्टीचे इलेक्शनां धाडटा तशें ऑब्जर्वर धाडून अमित पाटकराची कार्यकाळ पळोवन कामाची स्टायल पळोवन ताका परत ते पोजिशनाचेर हाडून बसयतो. आनी स्पेशली आमी हे एग्रेशनान येयल्या की अमित पाटकरान पार्टी भितर एंटर करता तेन्ना ऑफिस रिनोवेट केलें. सगळी पार्टीची जे वास्तुशास्त्रा प्रमाणे जें कितें आसा तें बदललें आनी खंय तरी बरें डायरेक्शन हाडलें आनी एक खंय तरी बरी पॉझिटिव्ही मेळपाक लागली ऑफिसा भितर सरता तेन्ना. हें आमकां बरें जालें फील जालें. आनी अमित पाटकरान स्वता मिडिया सुद्दां सांगले कडेन आसा पार्टीन तर समज ऑफिसांत सांज मारपा सुद्दां लायली जाल्यार आपूण मारतलो. हे लिडराक हांव खऱ्यांनी सल्यूट मारता. 4-4.5 वर्सां अमित बाबा बरोबर काम केलां आनी तेजी धडाडी आमी सामकी लायव्ह पळयल्या सारकी. प्रत्येक इलेक्शन 2 इलेक्शन तरी आमी सारकी पळयली, MPचे आनी दुसरें ZP जे लेटेस्ट जालां. तेन्ना तो आमचे वांगडा सामको स्वता भोंवन आमी म्हणटा सावड्डे मतदारसंघ हेका आमगेल्या धारबांदोड्या हेका आमी इंडिपेंडंटाक सपोर्ट केलो. तेन्ना तो स्वता भोंवन आपणें काम केलां आमकां आमचे बरोबर आनी आमी तेजी सारकी लायव्ह पळयलां, तेजी धडाडी पळयला. तेगेल्या मनान कितें जालें फक्त यंगस्टर्सांक घेवन फुडें वचपाचें आनी तें तेणीन सिद्ध केलें. त्या खातीर आमकां मातशें फील जालें. ताका अकस्मात न कळटा अकस्मात ताका देवेलो आनी बाब गिरीश चोडणकर हाडलो. तेन्ना ताका 2027 पर्यंत तरी आसूंक जाय आशिल्लो म्हणजे तेगेली हें पळोवपाक. अपंगत्व आशिल्ल्या व्यक्तीच्या राज्य आयुक्ताच्या कार्यालयान अपंगत्व सशक्तीकरण खात्या खाला पंचायती संचालनालयाच्या सहकारान
दक्षिण गोंयभरांतल्या पंचायत सचिवा खातीर मडगांवच्या दक्षिण गोंय अधिकारी इमारतीत सशक्तीकरण पंचायती कार्यशाळा घडोवन हाडली. तळागाळांतल्या समावेशक शासन सुनिश्चित करपाक पंचायतीची भूमिका घटमूट करतना अपंगत्व आशिल्ल्या व्यक्तीचे हक्क, कल्याणकारी येवजण्यो आनी सुलभतायेच्यो गरजो हाच्या विशीं जागृताय वाडोवपाचो ह्या कार्यावळीचो हेतू आशिल्लो. काल नॉर्थ गोवान ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑर्गनायज केल्लो फॉर पंचायत सेक्रेटरीज एंड फील्ड वर्कर. एक्चुअली हो प्रोग्राम कित्याक खातीर तर खुबश्यो एक्सेसिबिलिटी इश्यूज, फॅसिलिटीज, स्किम्स, खूब कितें कितें पर्सन विथ डिसेबिलिटी एम्पावर करपाक स्किमीज आसा. एट द सेम टायम एक्सेसिबिलिटीज आसा इश्यूज. सो ते कशे सॉल्व करपाक जाय आनी पंचायत इज द मेन बॉडी वेअर दे कॅन रीच टू द एवरी विलेज. आनी ते आमी तांकां ऑन रायट्स ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी एक्ट 2016 हेज्या अंतर्गत कितें कितें रूल्स आसा हे तांकां आमी बरे बरें एक्सप्लेन केल्लेले आसा. आनी आयज आमी सावथ गोवान आसा. सो सावथ गोवाचे आनी आमची कुशावती डिस्ट्रिक्ट दोनी एकी कडेन केल्लेले आसा. आनी सगळे पंचायत सेक्रेटरीज प्लस फील्ड वर्कर, कित्याक तर फील्ड वर्कर पंचायतीन सगळे आसता आनी सेक्रेटरी ऑथॉरिटी खुबश्यो आसता. तेंच्यांनी सगळे एम्पावर करपाक पर्सन विथ डिसेबिलिटी तेंच्या एरियान आसा तांकां कशें ते गायड करपाक शकता हेज्या बद्दल आमी मार्गदर्शन केल्लें आसा. कित्याक तर 2016 एक्ट आमचे रायट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी एक्ट 2016 पास जाले आनी आजून सुद्दां आमच्यो खुबश्यो प्लेसीस आसा, पब्लीक बिल्डिंग्स, स्कूल्स, लायब्ररीज, टेम्पल्स, चर्चीस, लॉट ऑफ थिंग्स आसा त्यो आजून इनएक्सेसिबल आहा. आनी पंचायतींनी सपोज जेन्ना कॉमची सर्टिफिकेट आनी तेंचे कडेन जी रायट्स आसा ती यूज करून सपोज बारीक बारीक सुद्दां इनिशिएटीव घेतली किंवा एखाद्या पर्सन विथ डिसेबिलिटीक सेल्फ एम्प्लॉयड करपाक गायड केलो किंवा एक कसली स्कीम घेवपाक हें केल्यार ती दे कॅन एम्पावर. एट द सेम टायम इन्क्लुजीव एज्युकेशन आसा. थोड्या भुरग्यांक एज्युकेशन घेवपा खातीर डिफिकल्टी आसा. सो लॉट ऑफ थिंग्स डिपार्टमेंट फॉर एम्पॉवरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी हेंच्यांनी एक्चुअली खुबश्यो स्किमीज आसा त्यो सुद्दां आमी तांकां एक्सप्लेन केल्या सो दॅट तेंच्यांनी ती बी तेंच्या कडेन पावोवपाक जाय. सो मेन पर्पज लायक सगळें लायक आमी सिटीनी सगळ्यांक खबर आसता पण गांवांनी ज्या काणकोण एरियाज किंवा सत्तरी एनीवेर लायक कोणा कडेन आजून खबर पावंक ना इन्फॉर्मेशन जाल्यार ते पावोवपाचें आनी सो दॅट आमचो पर्सन विथ डिसेबिलिटी खंय फाटीं उरपाक जायना ते सदांच फुडें येवपाक जाय हो आमचो एक प्रयत्न आसा. गोवा में गोवा गवर्नमेंट की हेल्प से 2 मोबाइल थेरेपी वैन अभी चला रहे हैं, एक नॉर्थ गोवा में, एक साउथ गोवा में. महीने में हम लोग किसी भी लोकेशन पे 2 बार विजिट करते हैं और वहाँ पे हमारे स्पीच थेरेपिस्ट, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, स्पेशल एजुकेटर और स्पीच थेरेपिस्ट 4 लोगों की टीम होती है. तो हम लोग जो भी डिसेबल लोग हैं जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तक या नियर बाई नहीं पहुँच सकते हैं, हम उन्हें उनके घर पर जाकर यानी कि जो उनके नियर बाई स्टैंड पॉइंट है वहाँ पे जाके उनको थेरेपी देते हैं. अगर कोई व्यक्ति या कोई बेनिफिशियरी पॉसिबल नहीं है उसे गाड़ी तक भी आना तो इस केस में हम उन्हें होम विजिट भी देते हैं, लेकिन होम विजिट हम केवल सीवियर केस में देते हैं. गांव पातळीचेर प्रशासन चड सुलभ आनी अपंगत्व आशिल्ल्या व्यक्तींच्या गरजे प्रमाण प्रतिसाद दिवपाचे म्हत्व अधिकाऱ्यांनी उक्तायले. वेगवेगळे सरकारी उपक्रम अपंगत्व हक्क कायद्या खाला कायदेशीर तरतुदी आनी पंचायत अधिकार क्षेत्रात समावेशक धोरण चालीक लावपा खातीर उत्तम पद्दती विशयी सहभागीक म्हायती दिली. स्पेशली पंचायत सेक्रेटरी आयज सावथ गोवा पंचायत सेक्रेटरी जितले आसा तांकां आसले आनी काल आमी आनी एक केल्लें सेक्रेटेरिएट पोरवरीन थंयसर नॉर्थ गोवा पंचायत सेक्रेटरी आसले तांकां आपयले आनी तेंच्या वांगडा जे फील्ड एसिस्टंट्स आसा सोशल वेलफेराचे जे पंचायतीन ग्रास रूट लेवलाचेर काम करतात तांकां हे सेशन आसलें ऑन रायट्स ऑफ पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी आनी तितून आमी स्किमी एक्सेसिबिलिटीचेर एक्सेसिबल लँग्वेज, इन्क्लुजीव लँग्वेज, इन्क्लुजन आमी पंचायतीन कशें करूं शकता, ग्राम सभा कश्यो इन्क्लुजीव करूं शकता हेचेर आमी आयज तांकां आयज आनी काल अर्द्या दिसाचें अशें सेशन केलां. हांगासर सिनियर जर्नलिस्ट आमचो प्रकाश सर आसलो, महादेव सर जो कमिशनान काम करता, स्टेट कमिशनर फॉर पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी, राहुल आसलो, राहुल कुंकलेकर जो सायन लँग्वेज एक्सपर्ट आसा. तेंच्यांनी सायन लँग्वेजीच्या पासून आमी तांकां बेजीक ट्रेनींग आयज दिल्लेलें आसा आनी तांकां सांगलां की जितले तेंचे कडेन काम जावं शकता टू हेल्प पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी ते तेंच्यांनी करचें अशें आमी तांकां सांगलां. आनी तेंच्यांनी सगळ्यांनी एग्री केलां की इन फ्युचर जर कितें तेंचे कडेन आसलें जाल्यार ते
करतले हेल्प आनी तांकां आयज आमी नॉलेज दिल्ल्या कारणान तांकां आनीक हेल्प करपाची मातशी इंट्रस्ट चड येयला. आल्तो पिळण हांगाच्या श्री महारुद्र आमरेकरनाथ देवस्थानाच्या सोबितीकरणाच्या प्रकल्पा खातीर बुनियादी फातर घालपाचो सुवाळो आमदार केदार नायक हांच्या हस्ते जालो. ह्या वेळार सरपंच, पंच, जिल्हा पंचायत वांगडी आनी थळाव्यांनी ह्या सुवाळ्याक हजेरी लायली. ह्या वेळार उलयतना केदार नायक हांणी धर्मीक आनी सांस्कृतीक दायज थळां सांबाळपाची आनी वाडोवपाचें म्हत्व उक्तायलें. सोबितीकरणाच्या कामाक लागून देवस्थानाच्या आवारांतल्या सौंदर्य शास्त्रांत सुदारणा जातली आनी देवस्थानाक भेट दिवपी भक्तांक बरो अनुभव मेळटलो अशें ताणें सांगलें. तशेंच उदकाचो प्रश्न, बारीक सारीक कामां आसात, मंडप, विजेचो प्रश्न बेगीन तडीक लायतलो अशें उतर दिलें. म्हयने पयलीं आमकां एक प्रपोजल आयिल्लें की अमरेकरनाथ देवूळ जें आसा, देवस्थान आसा, हेजें ब्युटिफिकेशन करचें म्हणून. ब्युटिफिकेशन करचें दोन कारणांक लागून. एक तर देवूळ सोबीत जावचें आनी तेच्या बरोबरूच हें सारकें आमचो चौगम रोड जो आसा आनी दिस इज अ ट्युरिस्ट रोड, जे हांगच्यान सगळे बिचीस जे आसा ह्या रोडा वयल्यान वता, ताका लागून भरपूर ट्युरिस्टांची हांगा येवप वचप आसतात. सो ताका लागून हे ब्युटिफाय कितलेशेच ट्युरिस्ट हांगा येता पांयां पडपाक लागून. पयलींच हें देवूळ सामकें सुंदर, पासार जो जो ट्युरिस्ट पळयता देवून पांयां पडपाक आशिर्वाद घेवंक येता. आनी तेच्या बरोबर आनीक जर हेजेर सोबीतकाय वाडली जाल्यार म्हणजे ट्युरिस्टांकूय बरो हेजो एक एक्सपिरियन्स मेळटलें. आनी तशेंच लोकल जे आसा तांकांय आपलें देवूळ सगळ्याकून बरें सुंदर आनी सोबीत जावचें ही तेंच्या आशेन तेंच्यांनी हो प्रपोजल दिल्लो. आयज आमी एक काम सुरवात केलेलें आसा आनी तशेंच हेजे फुडें वचून जी कामां आनीक उरल्या, आतां सरान सांगलें की फाटल्यान एक शेड जाय म्हणून. ती शेड सुद्दां जिल्हा पंचायतीन आसूं जावं म्हाज्या कडल्या फंडांतल्यान घेवपाक मेळटा जाल्यार ती शेड आमी घेवया. आमचें पिलेन जो गांव आसा ताजे भाईन सांगलां तशें क्लीन ग्रीन करुया. इन्फ्रास्ट्रक्चरानूय आमी हो गांव नंबर 1 करुया. आमची कन्स्टिट्युएन्सी जी आसा सालिगांव मतदारसंघ होय आमी नंबर 1 करुया. हे करता आसतना आमचे सगळे लोकांचो साथ म्हाका जाय, हांव सदांच म्हणटा, कित्याक इम्पॉर्टंट आसता. आनी ते सगळ्यांच्या आशिर्वादान आनी आमरेकर म्हाराजा आशिर्वादान ही सगळी जी कामां आसा ही जाग्यार पडटली. आत्तां सरान सांगलां तें उदकाचें आनी लायटीचें सुद्दां आसा. कित्याक आमची टँक आमी जी बांदताली OHR ऑलमोस्ट कंप्लिशन फेजार पावल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता 1 म्हयन्या 2 म्हयन्यान म्हणजे इतल्याच टायम आमी रावलो आनी आमी ते नवी एक OHR एक नवी टाकी घातली. आनी 20-25 वर्सां जे इश्यूज आमच्या ह्या वाठारान जावं गौतम हॉटेलाचो वाठार आसा त्या वाठाराचो परमनंट इश्यू आसा हो सुटावो जातलो. सेकेंड जो रोड आसा आमी बेतीन वेरें उलयतालो तोय ऑलमोस्ट जाल्लो आसा. म्हणजे आयज रातचो तो सगळो कंप्लीट जातलो. इम्पॉर्टंट आशिल्लें की पायपलायन घालून जाली आनी लोकांचो उदकाचो इश्यू जो आसा तो थंय सुटावो जातलो. थळाव्या पंचायत प्रतिनिधींनी ह्या उपक्रमांक येवकार दिलो आनी वाठारांतल्या सांस्कृतीक आनी आध्यात्मीक कार्यावळीक चालना दितानाच ह्या प्रकल्पाक लागून देवळाची सोबीतकाय आनी मुखेलपण वाडटलें असो विश्वास उक्तायलो. ग्रामस्थ पयले सुवातेर अभिनंदन करता केदार बाबाचें, आमचे चेअरमॅन जावन आहा GTDCचे. बऱ्या पैकी जी आमी पंचायत ताका प्रपोजलां धाडटा ती तो केन्नाच आमकां ना म्हणून अशें उतर येना, करुया म्हणटा. आनी तेच्या हितून हें आनी एक आमचें बरें पावल केदार बाबान मारलेलें आहा. ह्या देवळाचें ब्युटिफिकेशन हें कारण हें आमचें मेन देवस्थान आमरेकरनाथ. तुमी पळयतले कितकेशे ट्युरिस्ट पास जाता आसतना आमची हांगा व्हडल्या हितून आमचो सोमार आसता पळय, सोमारचे कितकेशे ट्युरिस्ट आमच्या लोकल येतात तेवढे ट्युरिस्ट कितकेच हांगा पांय लावन वयता ह्या देवस्थानाक. तशेंच शिवरात्री मोठ्या उत्सवान हांगा साजरी जाता. आनी आमचो सगळ्यांचो रिक्वेस्ट आहा की हें देवस्थान एक मॅपार वयचें म्हणून, वर्ल्ड मॅप हेजेर वयचें म्हणून लास्ट टायम आमचे अरुण नागवेकर सरान रिक्वेस्ट केल्लो आहा. आनी नक्कीच केदार बाबा हेजी दखल घेतलो आनी हें आतां एक हांगा एक पावल मारीत आहा फुडें की हेजें आतां ब्युटिफिकेशन जातकूच परत एकदां हेजी आतां आमकां केंकरे बाबान दाखयल्या त्या हिशोबान गोल्डन टेम्पल आसा तशें कलर तेजे चेंजीस जायत वयता. इतकें बरें दिसता, एक सुंदर सोबीत अशी देवस्थानाक एक इतकें बरें एक फील येतलो. आयज आमच्या बाईच्या हातीनसून आयज शुभारंभ जाल्ले आसा की देवळाचे ब्युटिफिकेशनाचे अशी खुबशीं कामां आमच्या बाई हातीन घेता आनी तेज्या हातीनसून सगळे कामाची इनॉग्रेशनां जाता. तुमचो सगळ्यांचो साथ आमच्या बाई कडेन आसो. आमी सगळे जाण एकवट आमच्या बाईक दाखोवया आनी जी आमची कामां उरलेली आसा ती आमची कामां आमच्या बाईच्या हातीनसून करून घेवया. देव महारुद्र अमरेकरनाथ देवस्थाना कडेन आयज आमी हांगा जमल्या कारण आमचे जे MLA आसात केदार नायक बाई ते आमच्या ह्या देवळाचे ब्युटिफिकेशनाचें काम हातीन घेता.
खूब खोशी दिसता, कारण हे एक देवूळ जें आसा तें एक असो रोडा कुशीकूच आसा, जांगा ट्युरिस्ट सुद्दां खूब येता वयता. सो जेन्ना ह्या देवळाची ब्युटिफिकेशन जातलें म्हाका दिसता आनीक जे ट्युरिस्ट आसा ते हांगा येतले, देवळाची जी सोबीतकाय आसा ती पळयतली, आनी तशेंच जे हांगातले लोक आसा ग्रामस्थळ आसा तांकां हांगा खूब येवन बसपाक मेळटले, जे बरे प्रोग्राम करपाक मेळटले. जो MLA आसा वो आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी ती उदरगत आसा ते करीत आसा, आनी तेज्या सपोर्टान म्हाका दिसता पंचायत सुद्दां भरपूर कशी कामां ह्या वाठारांत करीत आसा. आयज जे एल्युमिनेशन ह्या देवळाचें जाता, फाटल्या दिसान म्हाका दिसता आमी जेन्ना हांगा येयल्ले आमकां सरान सांगलेलें की हांगासर देवळाचें ब्युटिफिकेशन जावचें अशें MLAक सांगलेलें, आनी MLAन तें उतर दिल्लें आपूण करतलो म्हणून. तें पाळून आयज तेजे हांगासर शुभारंभ जाता. अशी कितलीशीच कामां ह्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेच्या हातीन जायत आसा, डेव्हलपमेंट जायत आसा. मोठे जे प्रोजेक्ट आसा तेच्या हातीन आयज आमच्या ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायत आसा. खूब जाणांक दिसता की कितें केलां अशें खूब जाण म्हणटा, पूण आमी जाणा आमचो MLA कितें करता पळय तें ह्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन, जावं ती आमची पिरेन पंचायत, जावं आमचे पंचायत हॉल, जावं सांगोळडा जे पंचायत घर, सालिगांव म्हाका दिसता पंचायत घर घेतलेलें आसा, गिरी ट्राय करता, रेज मागूच जाल्लें आसा, नेरूल सगळ्याक जी कामां तेणें करपाक जाय पळय तेजें स्वप्न आसा पळय तें स्वप्न ते पुराय करीत आसा. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.